कळ्ळें न्ही. आनीक ह्या हिंदुस्थानान भितर म्हाका तरी दिसता की हिंदुस्थानाचो एक सम्राट म्हणटा हांव तांकां. आनीक म्हजो तर म्हणटा आराध्य दैवत म्हणटा हांव ताका. म्हणजे देवाच्या बरोबरच म्हज्या देवाऱ्यान भितर तुमकां सांपडटली छत्रपती शिवाजी महाराजांची मुर्ती. जाणें आमकां एक सन्मान दिलो, आमच्या धर्माचें रक्षण केलें, त्या रक्षणकर्त्या आनी जाणें आपल्या एडमिनिस्ट्रेशन ह्या इतिहासान भितर एक नांव दवरलें आसा. त्या मनशाचें, त्या महामानवाचें नांव घेवपाक म्हाका कांय हें दिसना. आनी हातूंत भितर जर कोणी म्हणटा हांव खंयच्याच समाजाचो द्वेश करना, सगळे समाज आपापल्या परीन आपापलें कार्य करपाक जाय. पण जेन्ना आमी आमच्या धर्माचें किंवा छत्रपती शिवाजी महाराजाचें कार्य करतात तेन्ना कोणाक तरी दिसतलें की आमी विशिश्ट धर्माचेंच करतात, तांचे मुखार घेवन वतात. पूण ज्या वेळार अनेक तुमी भायर पळयले जर जायत सगळे कडेन आपापल्या परीन आपापल्या धर्माचें करतात. नमस्कार, हांव संस्कृती नायक आनी आयज आमच्या वांगडा आसात एक खाशेलें व्यक्तिमत्व, सांग्याचे आमदार तशेंच गोंयचे समाज कल्याण मंत्री माननीय सुभाष फळदेसायजी. सर नमस्कार. सगळ्यांत आदी आयच्या आमच्या ह्या भासाभाशेक सुरवात करचे पयलीं हांव तुमकां तुमच्या वाडदिसाची फुनफुनीत परबीं दितां. हांव आवडटा तुमकां खूब यश मेळूं तुमच्या राजकारण कारकिर्दीत, तशेंच तुमकां बरें आयुश्य आवडटा. थँक्यू. येस सर, आयची भासाभास रादर दॅन एक फॉर्मल इंटरव्यूच्या पेक्षा एक बरी आमी पॉडकास्ट टायप करूया, सो दॅट इट अपील्स टू द यूथ ऑल्सो. सुरवातीक सर हांव तुमकां विचारपाक सोदतां, राजकारण वीच इज सो स्ट्रेसफूल, हें चॅलेंजींग अशें हें फील्ड, त्या बरोबर कौटुंबीक जबाबदाऱ्यो आनी समाजकारण जे तुमी समाज कल्याणा खातीर इतके वावुरतात, हो ताळमेळ तुमी कसो बसयतात? समाजकारण म्हणटे म्हणजे फॅमिलींतल्यानच आयिल्लें, कारण म्हजो बापूय आशिल्लो तो पयलीं स्वातंत्र्या नंतर पयलो सरपंच. आनी घरान भितर वातावरण निर्मितीच अशी जाली की समाजान भितर लोकांचें काम करता करता आमकां वयर वचपाची संदी मेळ्ळी. आज तुमी कौटुंबीक जबाबदारी आनी राजकारण आनी समाजकारण हाचो ताळमेळ बसयत आसतना एक गोश्ट आमकां प्रामुख्यान दिसता ती म्हणजे म्हजे घरांतले सगळे, म्हणजे मिसेस आसतली, म्हजे भुरगे आसतले, दोगांय भुरगीं डॉक्टर्स आसात, आनीक म्हजे मिसेस आसा टीचर आसा. आनी ह्या हातूंत भितर अंडरस्टँडींग बरें आसा, कारण हांव जे प्रोजेक्ट्स घेता, हांव कितेंय काम समाजकारण करता, राजकारण करता, तातूंत तांचे भितर आसपाव आसा. म्हणजे चड कठीण ना, बिकॉज दे आर नॉट अपार्ट फ्रॉम माय लायफ. So my life is all inclusive and their life is associated with me. So I don't find any problems. If I come late, they understand. If I don't give them the time, they feel that it is म्हणजे आमचो एक what is that core activity. So they are always participating in my activities. So we don't feel much about it. सर खरें सांगू, जशें तुमी म्हाका सांगलें तशें टचवूड हें अशेंच उरूं, म्हणजे तुमचें जें अंडरस्टँडींग आसा आनी जें ट्युनींग आसा मॅडमींची आनी तुमच्या कुटुंबाची अशीच उरूं आनी तुमी खूब खूब काम मुखार करूं. ताकाच धरून हांव दुसरो प्रश्न विचारतां. सर, सांग्याक न्ही पयलेच फावट आनी तुमचें हें पयलें मंत्रीपद समाज कल्याण खातें जें तुमकां मेळ्ळां आनी तशेंच आर्कायव्स आनी आर्किओलॉजी खातें जें मेळ्ळां, हाचे बद्दल तुमी कितें उलयतले? ना, म्हजे कडेन जी खातीं आयिल्लीं आसात ती आतां पर्यंत कोणी म्हणपाक जाता की दुर्लक्षीत कोणाच्या लक्षान येवपा सारकी नाशिल्ली. समाज सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट समाजाच्या शेवटच्या मनशाक टच करपाचें, तांकां आदार करपाचें आनी कल्याणकारी योजना तांच्या दारा पर्यंत व्हरपाचें एक अत्यंत बरें उपलब्धी अशें खातें आसा. आनी म्हाका दिसता की तें खातें म्हाका मेळप आनी योग्य मनशाकय मेळ्ळां, कारण म्हजो पिंड आसा आनी म्हजी आवड आसा ती त्याच खात्यान भितर आसा. म्हणूनच आयज आमी पळोवपाक शकले ज्यो आतां पर्यंत ज्यो येवजणी बरे तरेन कार्यान्वीत जायनाशिल्ल्यो त्यो तळागाळाक वचपाक लागल्यो. आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंताचें सरकार आमी सदांच म्हणटात की ते अंत्योदय तत्वाचेर चलपाचें, म्हणजे शेवटच्या मनशाक ताचें बेनिफीट जावपाक जाय. आमी म्हणटात ते ग्रामोदय तत्वाचेर वचपाचें, म्हणजे शेवटच्या गांवा पर्यंत आमच्यो येवजणी पावपाक जाय. आमी सर्वोदय म्हणटात की गरीब, नीच, म्हणजे सकयल, दुर्बल हे सगळें पळयनासतना सगळ्या खातीर स्किमी आमकां पावपाक जाय. सो एक बरे तरेन हो ताळमेळ जालो आनी म्हजे कडेन तें खातें आयलें, खूब आनंद जालो. आनीक लोकांक मदीं रममाण जावपाक, लोकांच्यो समस्या समजून घेवपाक, गरिबांक पावपाक, दुर्बलांक घटकांक आदार दिवपाक, तांची आर्थीक परिस्थिती वयर काडपा खातीर खूब बरें जाता. हातूंत भितर जाणटे लोक आसतले, महिला वर्ग आसतले, किंवा आमचे विधवा भगिनी आसतले, किंवा आमचे दिव्यांग भाव भयणी आसतले, हांचे खातीर काम करप एक वेगळो आनंद आनी सॅटिस्फॅक्शन आमकां मेळटा.
आणि दुसरे तुम्ही आर्किओलॉजी म्हणले जर जायत आर्किओलॉजी आर्काइव्ह ही खात्या अजूनपर्यंत कोणाच्या लक्षातही आले ना. ते सप्तकोटेश्वर सारखे देऊळ बांधून झाल्यानंतर खंयतरी उजवाडाक आयले. आम्ही आयज आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटाच्या मार्फत जे आमचे इतिहासीक वास्तू आसा त्यो आमचे दायज आसा आमची हेरिटेज आसा ती प्रिजर्व करपाची आणि लोकां मुखार हाडपाचो. जो गडप जाल्लो इतिहास आमच्या लिबरेशनाचो इतिहास किंवा पोर्तुगीजांनी आमचेर जुलूम अत्याचार केल्यात तो इतिहास लोकां मुखार हाडपा खातीर आमी कश्ट घेतात. वेळ खूप कमी आसा पण तरी आसतना आमी पळयतात की तातूंतल्यान कितें तरी निश्पन्न एक वाट काडून दितात आणि आमचे जे आदले जे हे आसात म्हणजे लोकां खातीर प्रॉस्पेरिटी खातीर जे डॉक्युमेंट्स आसतले गोंयान भितर ह्या भुमीचेर कोणी कोणी राज्य केले आणि तातूंतल्यान कोणकोणाचे एम्पायर हांगा एस्टॅब्लीश जाली आणि ते कितें दवरून बरे गोश्टी वायट गोश्टी आमकां गेल्ले आहात ताचो शोध लावपाचे आमचे रिसर्च करपाचे हातूंत भितर आमी खूब कार्य केल्ले आसा. सादारण ते 3 कोटीच्या वयर पेजीस आमचे कडेन पुर्तुगीजांचे म्हणजे 1510 सून जे हे आसात ते आमी आतां स्कॅनिंग करतात डिजिटायज करतात ते एक्सेसिबल करतात. हातूंतल्यान खूब मोठे कार्य आमचे जातले. पोर्तुगीज डॉक्युमेंट आसात ताचे कन्वर्शन करतात आमी मोडी लँग्वेजीतले सगळे जे डॉक्युमेंट्स आमचे कडेन आशिल्ले आतां म्हज्या कारकिर्दी भितर व्हडलो बोवाळ करनासतना आमी ते लोकां खातीर कन्वर्ट केले ट्रान्सलेट केले आणि परत एक फावटी उपलब्ध केले. खूप मोठे कार्य आसा जे फाटल्यान उरता आणि ते उजवाडाक येना. कारण हे सगळे करता आसतना एक दीस आमकां दिसतलें की सगळे दायज आमकां आमच्या एक्सेसिबल जाल्ले आसा. सो अनेक गजाली तुम्ही दिव्यांग क्षेत्रांत भितर आतां म्हाका नवे डिपार्टमेंट मेळिल्लें आसा ते पर्सन विथ डिसेबिलिटीज. ह्या दिव्यांगा खातीर काम करता आसतना एक वेगळो आनंद आमकां प्राप्त जाता की दिव्यांगा खातीर नव्यो स्किमी काडप आणि तांकां समाजाच्या मुख्य प्रवाहा भितर घेवन येवप. दे शूड बी इन मेन स्ट्रीम ते आमकां इक्वल समानता तांकां एम्पावरिंग देम इन देयर सोशल लायफ एम्पावरिंग देम इन एज्युकेशन एम्पावरिंग देम इन स्पोर्ट्स and empowering them and feeling them that he is a part and parcel of this world and ताचे लायफ आसा ते डिग्निफाईड जावपाक जाय ताका सन्मान मेळपाक जाय अशा पद्धतीचे कार्य करपाची खात्री म्हजे कडेन आसा. सो हांव समाधानी आसा. सर हाचेर एक ऑब्झर्वेशन आसा म्हणजे जे म्हाका तुमकां सांगपाक जाय. तुमी जेन्नाच्यान ह्या मंत्रीपदाचो म्हणजे ह्या खात्याचो जेन्नाच्यान तुमी ताबो घेतला तेन्नाच्यान क्रिटिसिजम जावं भासाभास जावं डिबेट जावं वा जावं इन टर्म्स ऑफ रिसर्च एक एकेडेमिशियन वा एक रिसर्च स्कॉलर म्हणून हांव सांगपाक सोदता सर गोंयान हाचेर चर्चा जावपाक लागल्या हाचेर विचार जावपाक आनी विच इज व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर डेव्हलपमेंट. हाचे खातीर सर हांव तुमकां परबी दिता आनी ताच्या वांगडा म्हजो तुमकां एक फुडलो प्रश्न विचारता तो म्हणजे चॅलेंजीस कितें फेस करतात तुमी म्हणजे आर्कायव्स आर्किओलॉजी एकदम आर्कायव्सान पडिल्ले एका टायमा वयले खाते ते परत पुनर्जिवीत करपाक वा समाज कल्याण खात्याचे एक नावा रुपाक घेवपाक वा दिस इज आय एम हियर ओके हे सांगून दिवपाक वॉट आर द चॅलेंजीस दॅट यू देर आर लॉट ऑफ चॅलेंजीस आव्हानांय खूप आसात. कारण आमी जेन्ना आर्कायव्ह म्हणटा आर्किओलॉजी म्हणटा इट इज अ एब्स्ट्रॅक्ट थिंकिंग. नोबडी वील कम टू नो देर आर नो प्लॅन्ड थिंग्स. आमकां अमकी एक आराखडो घालून दिल्लो ना. आराखडोय निर्माण करपाक जाय विज्युअल्स आमच्या तकल्यान भितर येवपाक जाय हांव कितें करपाक शकता. आमी एक खंयच्याय किल्ल्याचेर गेले नंतर आमी काल्पनीक गोश्टी तातूंत भितर प्रत्यक्षान कशे हाडपाक शकतात. हे सगळे ज्यो गोश्टी आसात त्यो खंय प्रिस्क्रायब केल्ली ना. आमकां PWDन गेले जर जाय CPW मॅन्युअल आसतलो ताचे प्रमाणे काम करपाक मेळटा. इलेक्ट्रिसिटीन गेले जर जाय जाल्यार तांचे प्रिस्क्रायब्ड नॉर्म्स असतात. हियर देर इज नथिंग प्रिस्क्रायब्ड नथिंग स्पेसिफिक. You have to put your intelligence, you have to put your creative mind and get all these things designed. And after doing all these things, convincing is a challenge to all this department. म्हणजे आमकां जेन्ना आमचे फायल फायनान्सान वता हांव कितें करपाक सोदता तें तांचे लक्षांक वचचें ना. ते म्हणटले दिस इज नॉट बीन आमी हातूंत भितर बजेटरी एलोकेशन ना ताका पॅटर्न ऑफ एसिस्टंट ना. हाव आर यू गोइंग टू डू इट. देर आर challenges of such kinds which I just cannot explain and impress upon the finance team, the legal ashtale kide ashtale they go with the legal approach, legal background जावं कशें तातूंत भितर फिट करतले. फायनान्स म्हणटले की इतको खर्च कित्याक येवपाक जाय तातूंत भितर आनी हे केले नंतर आमकां रेवेन्यू खंयचो येतलो. पण हे आमचे दायज आसा ते सांबाळपाक जाय दुसऱ्या पिळगे कडेन पास ऑन करपाक जाय प्रॉस्पेरिटी खातीर ताची जपणाय करपाक जाय. आय जस्ट कॅनॉट मेन्शन दॅट this much of revenue will be collected. बाकीचे डिपार्टमेंटांक जशें आसा तोच जर फॉर्म्युला आमकां एप्लाय केलो जर जाय जाल्यार इट डजंट वर्क. सो these are the challenges which people unless and until we put it in reality people who don't come to know how much efforts that we have put in. So
आमी तातूंतल्यान मार्ग काडपाक जाय. एक एक गोष्ट आमकां दिसपाक लागता. जेन्ना सप्तकोटेश्वराचें देवूळ जेन्ना उबें रावलें तेन्ना लोकां मदीं एक नवी उमेद जाली की अशें कितें वेगळे तरेचें उबें रावपाक शकता. सो वी आर गोईंग एज पर दॅट. Sir, next question is, this is related to Goa has witnessed one of its kind of fest. गोंयांत खूब तरेची फेस्ट जातात नवे नवे प्रकारचे, but this was International Purple Fest, whereby you were the initiator, you were the curator for this. How did you get this idea? You know, कारण आमी इन्क्लुसिविटी बद्दल भरपूर उलयतात. युनिवर्सिटीन हाचेर खुबशे सोद निबंध जाल्यात. It is a part of the syllabus, but to put it in action, it takes lot of creative thinking and guts. So how did it get to you? Really, it was. I mean, I myself do not know when we put in all the efforts for socially empowering our Divyangs. We thought of. We said some of our people. You know, it is not the idea which has emerged from my mind. आमचे बरोबर जे कमिशनर फॉर पर्सन विथ डिसेबिलिटी आसा तांची टीम आसा आनी खुबशे NGOs एकठांय आयले आनी दे फेल्ट दॅट वी गॉट अ व्हेरी गुड मिनिस्टर हू वील put our ideas into practical. No doubt in that. म्हणून जे NGOs जाले आमचे गुरुप्रसाद पावसकर आशिल्लो तो आजीक आसतलो हांची मायंड चल्ली आनी ते पळयतकच मागीर ताका चड मोठे हें घेवपाचें हांवें काम केलें कळ्ळें. देर थॉट्स वॉज व्हेरी स्मॉल बिकॉज तातूंत भितर तांकां लिमिटेशन्स खूब आशिल्ली. हांव जेन्ना माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन ह्यो गोश्टी उलयल्यो मुख्यमंत्र्याक खूब बरें दिसलें तें एंड ही वॉज म्हणजे स्ट्रॉंग वॉल बिहायंड अस. आमकां ताणें सांगलें पयशे खर्च आनी कांय नाका ह्या सॅक्टरा खातीर अजून पर्यंत कोणी लक्ष दिलें ना. दिस इज अ ब्युटिफूल कॉन्सेप्ट दॅट यू हॅव डिझायन्ड एंड ऑल अक्रॉस द नेशन ऑल अक्रॉस द वर्ल्ड people will praise all these things and they really do deserve this because we spend lot of money on events and festivals, but this is he said Dr. Pramod Sawant said this is not an event, don't take it as an event. It is a revolution in the life of our disabled. पण त्या प्रमाणे आयज काम करपाक लागले. सरकारान पयशे मेळ्ळ्यार खुबशे लोक विचारतात की what have you achieved, whether we are receiving any revenue out of this spent money. But I would say that Purple Fest, International Purple Fest, is a hope that is generated. It is awareness that is created. आमच्या घरान भितर जी आमी दिव्यांग भुरगीं जाले नंतर जांकां पॅक दवरताले समाजाच्या स्टिग्मा खातीर तांच्या मनान आयलें की आमच्या घरान दिव्यांग आसप हो शाप न्ही, ते ब्लेसिंग्स आसा आनी तांचे भितर जी कौशल्य आसा, इंटेलिजन्स आसा, पोटेन्शियल आसा, कॅपेसिटी आसा, एबिलिटी आसा, इंटेलिजन्स आसा, वी डोंट प्रमोट इट एंड वी कीप देम हायडिंग. म्हणजे आमकां पयले फावटी हांव जेन्ना बर्लिनान घेवन गेलो आमची कांय भुरगीं आसात तांकां बर्लिन हांगा जे स्पेशल ऑलिंपीक जाता वी हॅड टेकन अबाउट 13 स्टुडंट्स फ्रॉम दीस. सरकारान आमकां तशी वतना मदत केली ना काय न्ही, ते पॅटर्न ऑफ एक्सिडेंटान ना म्हणून आमी आमचे जे ऑलिंपीक हे आसात दिल्लीच्यो ज्यो संस्था आसात तांणी आमकां सगळी टिकेट जावं हें सगळें करून दिलें. थंय वचपाचो खर्चूय आमी स्वताक केलो आनी तातूंतल्यान आमकां 19 मॅडल मेळ्ळी. केदो व्हडलो मान सन्मान वच आनी ताचे नंतर येतकच डॉक्टर प्रमोद सावंतान ह्या भुरग्यां खातीर 75 लाखाची बक्षिसांय बी दिली. सो वी वन 9 गोल्ड मेडल्स इन दॅट आनी बाकीचे 5 सिल्वर 5 गोल्ड करून 19 मेडलां आमकां 13 भुरग्यांनी हाडून दिली. बट नेवर बिफोर इट हॅड हॅपन्ड. सो इट इज जस्ट इमॅजिनेशन दॅट वी कूड डू. सो ताजे नंतर हांगा कळपाक लागलें की वी हॅव लॉट ऑफ पोटेन्शियल. दीज आमी सो कॉल्ड दिव्यांग पळय आहा न्ही ते दिव्यांग म्हणजे एब्सोल्युटली हे न्ही, तांचे भितर खूब पोटेन्शियल आसा, हें आमी एक्सप्लोर केलें. सर तुमकां खूब खूब परबी कारण इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट वॉज अ बीग सक्सेस. आनी तुमकां एक गजाल सांगूंक सोदता की कांय गजाली ज्यो बदलल्या ती प्रामुख्यान जी गजाल बदलली ती म्हणजे रादर दॅन कॉलिंग डिसेबल्ड पीपल स्टार्टेड getting habitual to calling it specially abled. I think sir you proved it by by taking the children to Delhi, Berlin and coming back with such a big achievement.
सर एक गजाल सांगू, आता तुमचं फ्युचर प्लॅन किती आसा वेन इट कम्स टू द इंटरनॅशनल पर्पल फेस्ट वा इन टर्म्स ऑफ द इन्क्लुझिविटी? इंटरनॅशनल लेवलाचेर ग्लोबल लेवलाचेर हाचेर उलयतात, बट तुम्ही प्रत्यक्षात ते करून दाखयला इन गोवा. सो वॉट आर युअर फ्युचर प्लॅन्स? वी हॅव लॉट ऑफ फ्युचर प्लॅन्स. वॉट आम्ही केलं ते काम खूप कमी केल्लें आसा. इट इज ओनली 10% दॅट वी हॅव सो फार डन. वी हॅव 90% वर्क टू बी डन. We need to get accessibility to all these buildings. आमकां inclusive education जाय. अशें कोणाक खंय दुसरे सायडीन ताका वेगळे तरेचे वागणूक नाका. तांकां समाजा भितर इक्वल ऑपॉर्च्युनिटीज, इक्वल रायट्स, आनी तांचे भितर इनजस्टीस जाता, एट्रॉसिटीज जाता, तांकां कमी लेखप हातून सन्मान हाडटलो जर जाय जाल्यार पयल्या सगळ्या पावंड्याचेर तांकां सहभागी करून घेवपाक जाय. आणि हे करतले जर जायत सगळ्या सरकारी आस्थापनांनी आमकां एक्सेसिबल हे जाय. तांकां शिक्षण क्षेत्रांत भितर जे डिवायसीस लागतले, ते कम्युनिकेशन लागतले, जे इन्स्ट्रुमेंट लागतले, हे सगळे तांकां उपलब्ध करून दिवपाक जाय. एक आमकां एखादे वेळ विज्युअली इम्पेर्ड आसा, आयज तो विज्युअली इम्पेर्ड कांय पळोवपाक शकना, तो इमॅजिनेशन करपाक शकता, आमी तें करपाक जाय. आता इंस्ट्रुमेंट डिवायसीस आयिल्ले आसात. सो सॉफिस्टिकेटेड डिवायसीस, द टेक्नॉलॉजी विथ मेकिंग यूज ऑफ ऑल दिस टेक्नॉलॉजी, it is high end technology and it is very costly. So we make them available all these technologies free of cost. हे आसा आमी तुमकां सांगतात की गेले ते 1-6 म्हयन्या भितर we have supplied instrument devices आणि बाकीचे जे आसा न्ही to the extent of 5 crores from raising CSR. We have not got anything in cash or आमचे कडेन फंड आयले ना, बट we identified the beneficiaries. We handed over the list of beneficiaries to them. We have seen the devices. The cost is borne by this, like Bharat Petroleum, BPCL आमकां दिले, हिंदुस्तान पेट्रोलियमान दिले, बाकीचे आमकां SBI आनी दिले. अशे अनेक लोक मुखार आयले, अनेक संस्था मुखार आयल्यो आनी तातूंतल्यान जाल्ले आसा. सो if we go ahead with such beautiful concept, people do come forward to help you out. Yes. So there are a lot of challenges ahead and there are a lot of plans ahead. So in order to get all these people in the mainstream. Best wishes to you, sir. Only a person with a lot of humanity and empathy towards everyone can think or can take like this visionary steps. Yes. Sir, now the next question is for you, for your constituency. 2012 ते 2024 हो एक टफ जाल्ले कडेन आसा, म्हणजे सांगे आनी तुमच्या आक्रमक राजकीय कार्यकिर्दीत तेन्नाच्या 2012तले सांगे आनी सुभाष फळदेसाय आनी आता 2024तले सांगे आनी सुभाष फळदेसाय. वॉट यू हॅव टू से अबाउट दिस? आम्ही एक सामान्यातली सामान्य सेवा दितात आणि प्रदीर्घ काळ सेवा जाल्या नंतर ती साधना जाता. आम्ही आता आसा पळय ते साधनेन भितर आनी तुवें तप म्हणले नंतर अनंत काळ साधना केल्या नंतर ती तपश्चर्या जाता, एक तप जाला. सो आता तपश्चर्या म्हणजे ते केले त्या कामाक बरे करून ताका फिनिशिंग करपाचें कामाचें आसा. आमी पयले जर जाय सांगे मतदारसंघ इज वन ऑफ द बिगेस्ट मतदारसंघ, वन ऑफ द आय वुड से दॅट बिगेस्ट मतदारसंघ, ज्या आमचे जॉग्राफिकली 17% ऑफ आवर भूगोलीक एरिया आसा. Geographical area lies in my constituency and all these are hillocks. आता तुका सांगतलो जर जायत हांव फटाफट घेवपाक शकता. काजूगट्ट आसतलो, धनगरवाडी आसतली, कर्ला गांव आसतलो, किंवा मानगाळ गांव आसतलो, खाजूर गांव आसतलो, आमचे साळजिणी गांव आसतलो, तुडो गांव आसतलो, तुझे वेर्ले गांव आसतलो. अशे अनेक म्हणजे ह्या सायडीन दिगी म्हणून आसा, ह्या सायडीन आमकां भाटीचे वयर गांव आसात. हे प्रत्येक 70-80 लोकांचो एक गांव, एक टेकडी, 2 तास चढपाक, 2 तास देंवपाक, तांकां लायट, उदक किंवा रस्तो ह्यो बेजीक एम्युनिटी व्हरपाक क्रोर्स ऑफ रुपीज लागतात. आतां एक्झाम्पल दितलो जाल्यार कर्ला गांव आनी काजूगट्ट गांव हे 2 गांव आसात. त्या गांवां भितर 70 पॉप्युलेशन. तांचे खातीर सरकारा मार्फत हांवें आज 8 कोटीचो एक वटच्यान रस्तो करून घेतलो आनी 6 कोटीचो दुसरे वटच्यान रस्तो करून घेतलो. 140 लोकां खातीर 22 कोटीचे रस्त्याचें काम आयज जाता. तांचे हें केलें जाल्यार इमॅजीन करात, आमी म्हणटात जेन्ना खऱ्या अर्थान की ग्रामोदय म्हणजे अंत्योदय ह्या लोकां पर्यंत पावपा खातीर कितलो खर्च लागता तो इम्पॉर्टंट न्ही. ते आमच्या मेन स्ट्रिमान भितर, त्या मुख्य प्रवाहा भितर आनी समाजा भितर तांकां प्रतिश्ठेचें स्थान मेळपाक जाय आनी तांकां एक एक्सेसिबिलिटी मेळपाक जाय.
अशी कामां करता करता खूब आव्हानां आसात आणि हे सगळें करता आसतना आमचो भाग फॉरेस्टांतल्यान वता आणि त्या डिपार्टमेंटाचेर अनेक आमकां झगडी मारून हें काम करीत वचचें पडटा. अँड आय फील ह्या 12 वर्सांच्या मदीं ह्या लोकांक न्याय दिवपाक हांव काम केलें. मदलीं 5 वर्सां म्हाका ड्रॉप जालो. खुबश्या लोकांक जेन्ना हांव पयलें निवडून आयलो, हांव वास्तवीक केपेंच्यान पळयतालो. केपें म्हाका मनोहर भाई त्या वेळार आयले आनी म्हणपाक तुका सांग्याची तिकेट दिता आमी. सांग्या जाता जाल्यार पळय तुका केप्यान तिकेट मेळची ना. आनी हें सांगतकच एक 3 म्हयन्या भितर निवडणुकीच्या पयलीं 3 म्हयने पयलीं म्हाका ही मॅसेज मेळ्ळी आनी थंय गेलो आनी हांव थंय जिखून आयलो. आनी ताचे नंतर इतकी कामां करता आसतना पळयलें जर जाय जाल्यार प्रत्येक गांवांत पंचायतीचें घर करपाचें म्हजें उद्दिश्ट आसा तें पूर्णत्वाक आयलां. एक पंचायत सोडली जर जायत बाकीच्या सगळ्या 6 पंचायतींनी 7 पंचायती आसा. नगरपालिके भितर गोंयान भितर कोणाचीच जितकी एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डींग उंच ना तितकी वयर आसा आनीक व्हडली आसा. कारण पूण आमचे रेव्हेन्यू वायज आमची लास्ट पंचायत. प्रत्येक गांवां भितर मैदानां जावपाक जाय तेंय उद्दिश्ट आमी पुर्ततेक हाडटात. कला हातून भितर आतां आमी एक नवें काम घेतिल्लें आसा तें आमचें रवींद्र भवन. कलाकारांक एक हें दिवपा खातीर एक भव्य दिव्य अशें गोंयान भितर अजून पर्यंत जालें ना येदें व्हडलें आमी रवींद्र भवनूय बांदतात. कळ्ळें न्ही. आमच्या हातून भितर एक वेलनेस सेंटर करपा खातीर एक सादारण ते 100 लोकांक उपचार पद्दती नॅचुरोपॅथी आसतले, होमिओपॅथी आसतले, आयुर्वेदा आसतले, ज्यो आमच्यो प्राचीन संस्कृतींतल्यान आयिल्ल्यो ज्यो आरोग्या खातीर हें आसा त्यो उपलब्ध करपाचे. म्हणजे त्यो कॉटेजीस टायप आनी तातूंत भितर उपचार पद्दती आसतले. आमकां हांगा इको टुरिजम आसतलें, हेरिटेज टुरिजम आसतलें, एडवेंचर टुरिजम आसतलें. हें सगळें करपा खातीर एक सुंदर असो आमचे कडेन सांगे मतदारसंघ आसा. एक विलोभनीय अशें दृश्य आसा. सांग्यार आमचो डॅमूय आसा. सुंदर अशें वातावरणान भितर बॉटनिकल गार्डन आसा आनी हाका एड करपा खातीर आमचो हो ग्रामीण भाग आसा आनी हातून भितर आमचे ट्रायबल लोक रावतात, अनुसूचित जमातीचे लोक लागतात. तांच्या उत्कर्शा खातीर तांच्या डेव्हलपमेंटा खातीर आमी ट्रायबल रिसर्च सेंटर सांग्यार हाडलेले आसा. सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्यो योजना घेवन ते येतले. आतां पर्यंत तांचे सगळे स्टॅटिस्टिक्स जातात. त्याच बरोबर आमकां ट्रायबल लोकांक परत तांच्यो पारंपारीक जे स्किलींग आसा तेचें प्रदर्शन करपा खातीर, विक्री करपा खातीर, एक्झिबिशन करपा खातीर आमी कुर्मी विलेज म्हणटा तो कॉन्सेप्ट हाडलेलो आसा की सेंट्रल गव्हर्मेंटान आमकां 10 कोटी 60 लाख रुपया आतां दिल्ले आसात. काम जोरान सुरू जाल्लें आसा. सो म्हाका दिसता की ह्या 5 वर्सां भितर एक जर गॅप पडनाशिल्लें जाल्यार आयज वेगळें एक मदींच वता जेन्ना खंय तरी गाडी पंक्चर जाता ताच्या नंतर 5-6 जाण दुखळपाक लागता अशें जावपाक जायना. पूण तरी आसतना हे परत एक फावटी आमकां फ्लो मेळ्ळो आसा. ह्या मतदारसंघान जो आमी एक फेरो मारतलो जर जायत 120 किलोमिटराचो फेरो लागता. तुमकां एकूय खड्डो मेन रोडाचेर मेळचो ना ही तजवीज आमी केल्ली आसा. प्रत्येकाच्या घरा कडेन उदक भरपाचें. लोक म्हणटाले की धरण उशाशी आनी कोरड घशाशी म्हणून तेय हातून भितर प्रत्येक गांवांत घरांत नळाचें उदक दिवपाक आमी सक्सेसफूल जाल्ले आसा. सो अशा परिस्थिती भितर तुमी एक तप म्हणलें न्ही, त्या तपान भितर आमी फक्त 7 वर्सां आसात. 12 वर्सां जालीं ना. मदली एक 5 वर्सांचे गॅप आमकां लोकांनी तो आशिर्वाद दिलो ना आनी म्हाका दिसता की बरे तरेन काम चल्लेलें आसा. सर डेफिनेटली. पण एक गजाल हांव तुमकां सांगूंक सोदता की तुमी तो म्हटलें न्ही 5 वर्साचो ब्रेक आशिल्लो. लेट्स कन्सिडर इट एज when the lion wants to have a great jump, a great leap, he takes a step back. So let's consider it as a preparation period, but you have done a wonderful job. पण सर आणि एक प्रश्न आसा रिलेटेड टू सांगे. राजधानी आणि सांगे हे डिस्टन्स खूप व्हडलें आसा. हे तुम्ही कशें कितें ह्या 5 वर्सां म्हणजे आतांच्या कार्यकिर्दीत कशे तरेन तुम्ही जुळोवन हाडलें? हाऊ डू यू कनेक्ट इट? अगेन इट इज अ चॅलेंज. डेफिनेटली वेन आय वॉन्ट टू गो टू पँजीम कळ्ळें पणजी पर्वरी वता आसतना पूण म्हज्याच मतदारसंघान जेन्ना हांव म्हज्या बाउंड्री वेल्यान भितर वता पळय न्ही, हांव पणजे वचपाक गेलें जर जायत पणजे बेगीन पावता. 25 मतदारसंघ ओपून हांव पणजे पावता. पूण म्हज्या मतदारसंघांतल्या शेवटच्या गांवांत पावतलो जर जायत जाल्यार म्हाका ताचे परस चड वेळ लागता. येदी व्हडली कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा. बट आमचे लोक अंडरस्टँडींग आसात. लोकांनी म्हजेर आशिर्वाद दिल्लो आसा. हांव तसो पळोवपाक गेलें जर जायत जाल्यार खंयचेच म्हणजे जातीवादांतल्यान जावं म्हज्या कर्मांतल्यान म्हज्या कार्यांतल्यान हांव तांचे पर्यंत पावल्लो आसा आनी ताणें म्हजें नेतृत्व स्विकारलेलें आसा. हांव खूब अभिनंदन म्हणजे खूब आभारी आसा म्हज्या जनतेचो जाणी म्हजेर विश्वास दाखयलो आसा. समाज म्हणून केन्ना वता, धर्म म्हणून केन्ना वता, रिलिजियस म्हणून केन्ना वता, त्या मतांचो बटवारा जाता. पूण तरी आसतना म्हजें तशें समाजा म्हणजे म्हज्या जातीचें हें तें पळयनासतना लोकांनी म्हजेर विश्वास दवरलो
आणि ते फक्त म्हज्या कार्याक लागून आणि उदरगतीक लागून. आमी पळयलें जर जायत ह्या लोकांच्या 7,000 गृह आधार स्किमीच्या 7,000 हांवें पयल्या 3 वर्सांक 7,000 महिलांक लाभ दिलो. साधारण ते 1200 लोकांक हांवें घर बांदपा खातीर जे अटल आसरा आसा पळय न्ही ट्रायबल लोकांक 1200 कुटुंबांक हांवें न्याय दिलो. साधारण 1,800 पयल्या 5 वर्सांक 1,800 लाडली लक्ष्मीक 1 लाखाची आमी स्किमी करून दिल्यो. साधारण 4,000 जे सिनियर सिटीजन आसात तांचे खातीर 2-2 हजाराची हें दिलें. इतके केले नंतर लोकांक दिसलें की हाचे परस बरें काम जावपाक शकता, आमी ताकाच निवडून दुसऱ्या एकट्यान दिवया आनी फास्ट जातलें म्हणून. आनी मागीर ती गाडी पंक्चर जाली. पण ताच्या नंतर लोकांक कळ्ळें की आमी केल्ली ती चूक आसा आनीक परत एक फावटी म्हाका मोठ्या मताधिक्यान पयलीं आयिल्ले ताच्या परस डबल मताधिक्यान निवडून दिलो. सर, लोकांचो हो जो तुमचेर जो आशिर्वाद आसा, मोग आसा, तो तसोच उरूं अशें मागता. आनी म्हाजो फुडलो प्रश्न आसा तो म्हणजे तुमी सोशल मिडियाचेर खूब एक्टीव आसात आनी तुमी जें कितें कार्य करतात. फॉर एक्झाम्पल लेट्स टेक ऑन द योगा डे 21 जुना दिसा तुम्ही स्वतः योगासना करून यू हॅव पुट इट ऑन सोशल मिडिया ॲट द अर्ली मॉर्निंग आणि यू गेट इन्स्पायर्ड बाय दॅट. सो वॉट इज युअर मेसेज फॉर द यूथ? आमच्या ह्या तरणाट्यां खातीर तुमची कितें मेसेज आसा? हांव तरणाट्यां खातीर एकूच म्हणटलो की तुमी निर्वस्ती रावात आनीक आपल्या शरिराची पयली काळजी घेयात. आमकां देवान दिल्लें एक बरें बेस्ट मशीन आसा, तें बिगडपाक दिनाकात तुमच्या वायट संवयीक लागून. म्हणून हांव स्वताक उठले नंतर प्रत्येक दिसाक डेली 1 तास योगा करता आनी ताचे नंतर हांव 18-20 तास काम केलें तरीकय फक्त 3-4 वरां न्हीद घेतल्यार पसून म्हाका तें ताजेतवान आनी टवटवीत दवरता आनीक जागृत दवरता. म्हणून हें अत्यंत गरजेचें की लाँग टर्म जर काम करतलो जर जाय जाल्यार तुमी तुमच्या मनाची शुद्धकाय करपाकच जाय, त्या बरोबर शरीर सदृढ दवरपाक जाय, मन निरोगी दवरपाक जाय, बरे विचाराक तुमी संदी करून दिवपाक जाय. म्हणूनच आयज आमी हें करपाक जाय. हांव मुद्दाम जावन तुमकां सांगतलो की म्हजे कडेन सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट आसा आनी तातूंतल्यान ड्रग्स हो एक विशय आमचो विळख घाल्लो आसा. ह्या ड्रग्साच्या विळख्यांतल्यान आमकां भायर सरपाकच जाय म्हणून आमी खूब प्रयत्न करतात. हांव पर्सनली तुमी पळयलें जर जायत एंटी ड्रग्स डे हाचे दिसाक हांवें खूब कॅम्पेन केली. पणजे आसतले किंवा बाकीचे. आमी एक फिल्मूय सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाच्या मार्फत काडलेलें आसा विच वील बी एक्झिबिटेड इन ऑल दी स्कूल्स. एक मोस्ट वल्नरेबल एज बिटवीन 15 to 25 वी आर ट्रायंग टू म्हणजे स्क्रीन दी फिल्म फॉर ऑल कॉलेज स्टुडंट, हायर सेकंडरी स्टुडंट. सो म्हजे एकच तरणाट्या कडेन मागणें आसा की तुमी ह्या व्यसना पासून मुक्त रावात. आनी म्हणजे दुसरें मागणें आमच्या कॉलेज वचपी आनी हायर सेकंडरी किंवा स्कुलान वचपी पालकांक आनी भुरग्यांक ह्या मोबायल इज अ ब्युटिफूल टूल. ते गॅजेट आसा पळय न्ही, यूज इट फॉर युअर स्टडीज, बट अपार्ट फ्रॉम दॅट इफ यू गो बाय म्हणजे मोबायल शूड नॉट कंट्रोल यू शूड कंट्रोल मोबायल. आनी मोबायल म्हणटा तें व्यसन ह्या पिळगेक बरबाद करपाचें साधन जावन आसा. तुम्ही जर वाईट वापर केला जर जायत रातचे 12, 1, 2, 3 पर्यंत न्हिदनासतना जर मोबायलाचेर गेले जर जाय जाल्यार यू बिकम अ एडिक्ट टू इट. इट इज एज बॅड एज ड्रग्स इफ यू डोंट यूज इट प्रॉपरली वायजली. सो माय रिक्वेस्ट टू दी यंगर जनरेशन, हातून भितर तुम्ही जाय तितकोच वापर मोबायलाचो करात, शिक्षणा खातीर करात, बरे कांय गोश्टी खातीर करात, न्यूजा खातीर करात, पूण ताचे नंतरचे जर वर्स्ट इफेक्ट जर आमच्या लायफाचेर, शरिराचेर, मनाचेर जाता जर जाय जाल्यार तो एक्सेस यूज ऑफ मोबायल. तुका हांव आतां एक प्रश्न विचारपाक सोदता. तो म्हणजे सध्या पॉलिटिकल कारकिर्दींत सगळ्या समाजा भितर लोकां मदीं तुमी शिवाजी महाराजांची आयडियोलॉजी जे नेटान मुखार व्हरतात त्या नेटान कांय आरोप प्रत्यारोप जातात वा अशे तरेन चित्र तयार केलां की तुमी सनातनी, तुमी एका समाजाच्या घटकाक वेगळायतात, डिफरन्शिएट वागणूक दितात वा कांय गजाली स्वताच्याच आक्रमक रितीन मुखार व्हरतात. हाचेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? एक सामान्य गोष्ट आसा की आमी हिंदू धर्मी आसाच कळ्ळें न्ही. आनीक ह्या हिंदुस्थानान भितर म्हाका तरी दिसता की हिंदुस्थानाचो एक सम्राट म्हणटा हांव तांकां, आनीक म्हजो तर म्हणटा आराध्य दैवत म्हणटा हांव ताका. म्हणजे देवाच्या बरोबरच म्हज्या देवाऱ्यान भितर तुमकां सांपडटली छत्रपती शिवाजी महाराजांची मुर्ती. जाणें आमकां एक सन्मान दिलो, आमच्या धर्माचें रक्षण केलें, त्या रक्षणकर्त्या
आणि जाणे आपल्या ॲडमिनिस्ट्रेशन ह्या इतिहासान भितर एक नांव दवरलें आसा. त्या मनशाचें त्या महामानवाचें नांव घेवपाक म्हाका काय हें दिसना. आनी हातूंत भितर जर कोणी म्हणटा हांव खंयच्याच समाजाचो द्वेश करना, सगळे समाज आपापल्या परीन आपापलें कार्य करपाक जाय. पण जेन्ना आमी आमच्या धर्माचें किंवा छत्रपती शिवाजी महाराजाचें कार्य करतात तेन्ना कोणाक तरी दिसतलें की आमी विशिश्ट धर्माचेंच करतात, तांचे मुखार घेवन वतात. पूण ज्या वेळार अनेक तुमी भायर पळयले जर जायत सगळे कडेन आपापल्या परीन आपापल्या धर्माचें करतात. फक्त हिंदू धर्मियानच ते लिपोवन चिपोवन कित्याक करपाक जाय? हांव जायी करता. फरक इतकोच की प्रत्येक जाण देवळांत वतात पूण ताचो गाजावाजा करना. ताका खंय तरी केन्नाय खंय प्रॉब्लम आयले जर जाय जाल्यार चट करून मुखार सरनात. विशेषतः राजकारणी म्हणजे आमकां दाखोवपाक जाय की आमी सर्व धर्म समभाव सांबाळटात. हांवूय तें करता. पण आमचे विशेष आमच्या जेन्ना छत्रपती शिवाजी महाराजाची मुर्तीची मोडतोड जाता किंवा कोणी अपशब्द तांचे विशीं उलयता, आमच्या धर्मा विशीं कोणी उलयता जाल्यार निश्चितपणान आमी ताका विरोधान म्हणजे ताका जबाब दितात. फरक इतकोच खुबश्या जाणांक दिसता जबाब दिवन ते धारिश्ट जायना, आमी ते करून दाखयतात. हाचो अर्थ आमी खंयचेय धर्मांध न्ही किंवा सनातनी पूर्णपणे गेल्ले अशें न्ही. आनी म्हाका सांगपाक कांय अडखळ येना की आमच्या धर्माचें रक्षण करप, आमच्या धर्माक मान सन्मान दिवप आनी छत्रपती शिवाजीचें आचरण, शिवाजी महाराजांचें आचरण आमच्या दैनंदीन जिवना भितर हाडप हेंच उद्दिश्ट आमचें आसा. आनी तें करता आसतना कोणी म्हाका धर्मान म्हणलें जर जायत म्हाका फरक पडना. बरोबर सर. ज्या मनशाचो हेतू शुद्ध आसता ताचे शब्द अशे तरेन सामके क्लियर कट गजाली तुमी स्पश्टीकरण दितात आनी जे तुमी दिलां हाचे फुडले सर म्हाका तुमकां विचारपाक जाय. शिवाजी महाराजांच्या विचारां बद्दल खूब उलयतात, रॅली काडली जाता, जयंती मनयतात, खुबश्यो गजाली जातात. पण तुमी एकमेव अशे आसात राजकारणी म्हणजे गोंयांत जेंच्यांनी महाराजांका दैवत मानून तांचें मंदीर आपल्या घरा मुखार उबारलें. जाल्यार हाच्या फाटलो तुमचे भावना कितें आसात? आनी तशेंच हाका धरून आनी एक प्रश्न, महाराजांनी स्वराज आनी स्वराज निर्मिती हाचे बद्दल एक सुंदर आराखडो आशिल्लो, तांचे योजना आशिल्ल्यो, ताच्या बद्दल तुमचे कितें विचार आसात वा तुमची वाटचाल ताचेर कशी आसा? म्हणजे कितें हांव छत्रपती शिवाजी महाराजांचो सेवकच म्हणून काम करता. तांच्या पांयांच्या चरणा कडेन उबे रावपाक आमकां सदांच मेळूं न्ही म्हणून आमी कार्य करीत आसात. आनी तांची मुर्ती आमचे भितर रावप आनी ही मुर्ती पसून आसा पळय न्ही ती हजारो साल टिकपाची. ही आमच्या ब्लॅक स्टोनांतल्यान तयार केली. सो हें फक्त सुभाष फळदेसायाच्या नंतर हें खंय गडप जावपाक जायना म्हणून हांवें ही स्टोन मुर्ती म्हज्या घरा मुखार हें केल्ली आसा. आनी दुसरी गजाल तुमी म्हज्या बसपाचें म्हणजे म्हज्या ऑफिसान बसून पणजे सेक्रेटरियेटान बसून म्हज्या फाटल्यान छत्रपती शिवाजी महाराजांचो फोटो आसा. आमकां कसलेंय वायट कृत्य करता आसतना एक धाक आसपाक जाय म्हाका फाटल्यान छत्रपती शिवाजी महाराज पळयता आनीक ताजे बद्दल कसलेंच दुश्ट कृत्य आमी करपाक जायना. कारण ज्या महाराजान आमकां जे संदेश दिल्ले आसा ते पाळपाक जाय. म्हणूनच म्हजो एक बारीकसो प्रयत्न आसा. तुमी पळयतले की खुबशे जाण म्हणटले म्हाका की छत्रपती शिवाजी महाराजांचें मंदीर घालून तुमी कितें साध्य करतात. म्हाका भायर भितर सरता आसतना तांचेर मुर्तीचेर लक्ष गेल्या नंतर एक नवी स्फूर्ती, नवी चेतना आनी जबाबदारीची जाणीव उरता. भायर भितर सरता आसतना खंयच्याय पवित्र कार्याक वता आसतना तांच्या चरणाक हात लावन गेले जर जायत म्हाका अनुभव आसा की आमकां यश प्राप्त जाता. म्हणून हो एक बारीकसो म्हजो स्वार्थ की म्हाका वचत थंय यश मेळत रावनी. ज्या यशस्वी राजान स्वराज्याची स्थापना केली आनी त्याच भशेन आमकां एक तें करपा खातीर प्रवृत्त केलें त्या राजाच्या पांया कडेन रावप हें हांव म्हाका धन्य समजता. थँक्यू सो मच सर. तुमचे खूब खूब देव बरें करूं. तुमी वेळात वेळ काडून आयज आमकां आमच्या वांगडा ही भासाभास केली आनी हें कन्वर्सेशन खूब सुंदर आशिल्लें. खूब बरे तरेन तुमी लोकांक आनी बरे तरेन समजतले आनी हांव मागता ह्या वाडदिसा निमतान तुमच्या ह्या वर्साच्या की तुमकां असोच खूब आशिर्वाद मेळूं. महाराजांचे जे तरेन तुमी प्रेरणास्थान महाराजांका दवरून तुमी काम करता तशेंच खूब भरभरून काम करूं. आनी थँक्यू सो मच. थँक्यू.